उमेदीन म्हाका एक व्हिडियो करपा दिसता. चोयन आमगेले गोंयकारपण गोंयकार आमी मनीस आसा मनशाक जेन्ना जाणटा तेन्ना कळटा आमी गोंयकार आपसवार्थी आपलेच पोटाचें चिंतता. फुडले कोणाचें चिंतना तें हांव जाणा. आमदार मंत्री इलेक्शनां बसतात आपसवार्थी दुसऱ्याचे पासत न्ही. आपूण हें कोत्तलो तें कोत्तलो म्हणटात. एकूच बोट दुसऱ्या दाखयतात. कोत्ता आसतना चारी बोटां आपलें काम कोत्तात. पूण मोत्ता तेन्ना कितें घेवन येतात. आयचो दीस निमणो फाल्यांचो दीस केन्ना येना. मोडपाक सोंपें म्हूण करपाक अघोर. हांव सांगोंक सोदतां आमी गोंयकार आपसवार्थी खरेंच आपसवार्थी. हांवें चोयलां लंडनांत आमचे गोंयकार आपसवार्थी पोटाक लागून परदेसांत येयल्यात. आमी खरेंच वालो दिवपाचो ते पुर्तुगेजांक. ते आहले म्हूण आज आमी गोंयकार आज युरोपाक हिंगा थिंगा पोट भरतात. आमी कोणाचेरूच निशेध मानूं जायना. एकूच सांगूं सोदतां तूं म्हटलें हो लंडनचो हें सांगता तें सांगता म्हळ्यार हांव सारकें म्हगे मोना शिसता जें म्हज्या काळजान आसा तें हांव सांगतां. हांव सांगतां आयज हांव फाल्यां घडये मेळचो ना. हांव आयज जोडटां आयजू मोडटा फाल्यां केन्ना चोयल ना. फाल्यांचो दीस केन्ना येवपा ना. आनी गोंयांत आमदार मंत्री हो टॅक्स तो टॅक्स करून पयशे कोत्तात ते खूंय घातले तांकां खबर ना. फाल्यां तेंगे दीस म्हणटा तो ना. तेणी चिंतपा जाय आयचो दीस आमगे निमाणो. आनी आमी वोटर आमी तांकां जिखोवन हाडटात ती एक चूक ऑन पातकान आमी तांकां जिखोवन हाडटाय आनी जे पातकान ते पयशे कोत्ताय आनी जिखोवन येतरी आमी म्हणटाय आतां तो आमदार येसलो तो आमदार तेशें म्हणपा न्ही. आमी चूक कोत्ताय. ओके हांव सांगूंक सोदतां आमी गोंयकार सुसेगाद गोंयकार. आनी ते थोडे उरले गोंयकार गोंयांत. हे गोंयकार सारके खानदानी बरे मोनाचे गोंयकार परदेसांत आहाय. नाक हात धरून जोडटाय आनी आपलें खानदान सांबाळूंक सोदताय. म्हळ्यार गोंयांत हांवें एक पाटी म्हाका उगड आसा एम भोयरागे कांतरांत आमी गोंयकार उरपा नाय म्हणलोलें. गोंयकार परदेसांत काम कोत्ताय गोंय सांबाळटाय. गोंया रेवेन्यू दिताय आनी गोंया एक तेंपा 6 लाख आहले ते आज 15 लाख जाले. ऑरिजिनल गोंयकार म्हूण दाखयताय पूण ते गोंयकार न्हय. खरें ओके हांव चड व्हडलें उलयना. हांव मान दितां पुर्तुगेजांक. पुर्तुगेज गोंया आहले म्हूण आयज ते गोंयकार बाबडे पोट भरताय परदेसांत. पोट भरताय म्हणून पासयेन न्हय. ही आमगेली गोंयां डेमोक्रेसी जाल्या आनी आपसवार्थीपण करून जियेता ते व्हडलें भाशण करपा नाका म्हाका. हांव सांगतां गोंय इकलें घांठार. आमच्याच आमदारांनी आमी तांकां वोट मारून जिखून हाडले आनी ते आपसाटपणान ते पयशांच्या फाटल्यान करप्शनां ते ब्ला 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 सांगोंक सोदतां आमच्या गोंयकारांनी इंकलें गोंय घांठार. आनी फाल्यां
ह्यो सगल्यो जमिन्यो आमच्यो शिमतोऱ्यो देखून ते एक्वायर करतले. आनी RSSक तुमी केन्नाच संदी दिनाकाय फुडें येवपाक अनटील एन्ड अनलेस तुमी मनीसपणाचे जिणेंत जियेताय जाल्यार. म्हळ्यार म्हाका राग येता तेन्ना हांव विडियो काडटां. देव बरें करूं. फुडलो विडियो हांव काडटलों.